लोकांनी सोळाता की चढ मोठी मी बायलांनी जाल्यार मुद्दम येवपाक जाय अशें म्हणून ह्या बायलांक आमी हें वाटून बायलांकूच न्हू तरणाट्यांनूय तेणी घेवन इनिशिएटिव्ह घेवपाक जाय आनी येवंक जाय पळय कितें आसा बायलांक हांव कित्याक म्हणूंक सोदतां की बायलां जीं आसात पळय न्ही सकाळी फुडें उठून जे उदकांक लागून जे त्रास काडटा मागीर MLA सांगलें की टँकर धाडटा PWD वाले सुद्दां टँकर धाडटा आनी मागीर जी मारामारी करता पळय गॅसांक बिसांक दवरून मारामारी जाता तकली फोडप जाता हे बायलांक बायलांचीच उदकां लागून ही झगडी जाता म्हणून ह्या लोकांनी ह्या बायलांनी चडांत चड ह्या म्हादईच्या एका 16 तारखेक साखळेन येवचें हें आमचें आव्हान आसा कित्याक ह्या बायलांक कळूंक जाय उदक आमच्या ह्या सरकारान खंय पर्यंत धाडला आनी खंय पर्यंत लोकांक लुटूंक दिला आनी आमकां फाल्यां कितें करतले आज आमची ही परिस्थिती आसा की आमकां उदकाक लागून आमी टँकराक घेवन मारामारी करता फाल्यां आमकां कितें करचें पडटलें खून करचो पडटलो काय कितें ह्या उदकाक लागून ही परिस्थिती सद्या ह्या सरकारान निर्माण करून दवरलेली आसा म्हणून म्हज्या बायलांक आव्हान आसा की तुमी जाता तितले चड व्हडिकायन ह्या मिटिंगेक 16 तारखेक साखळे आझाद थंयसर म्युनिसिपालिटीच्या ग्रावंडाचेर तुमी येवपाचे अशें म्हण हांव एंथनी डिसिल्वा जरी तर गोंयकार रेग्यो सालवार जातले जाल्यार आमकां आमची म्हादय जाय आमची म्हादय आमकां जाय आमकां 30 सालवार करत ना जाल्यार आमी गोंयकारांनी आनी उरचे ना गोंयकार आतां नश्ट जावन काबार जातले जरी तर गोंयकार सालवार जावपाक जाय जाल्यार आमची म्हादय आमकां जाय म्हादय सालवार करत देव बरें करूं म्युनिसिपल ग्रावंडार सांजचे 4:30 वरांचेर व्हडली मिटींग दवरलेली आसा उदकाचो प्रोब्लम आमकां सांगतो फाल्यां आमी भुरग्यांक कितें दितले